सर आयज कोल्हेम ग्रामसभा आसली, कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? ग्रामसभेक खुबशे रिगार्ड टू द डेव्हलपमेंटाचेर आसले गोष्टी, गार्बेजचेर इश्यू आसले, थोडे क्रिमिटोरियमाचे इश्यू आसले. ते पयलीं पासून आमी रोड्साचे तेजेर इश्यू आसले. ते ग्रामसभेक कोणी कोणी सजेशनां मारलेले गांवकारांनी सुवातेल्या पयलींच्या लोकांनी, ते आमी वेवस्थीत तांकां उत्तरां दिल्ली बी आसात. आनी आमी थोडे खुबशे जे प्रपोजलां आसा रिगार्ड टू द रोड्साच्या बद्दल आसा ते PWD कडेन गेले 3 वर्सां जालीं. तेजें टेंडरींग जालें, ते GSR बद्दल जावन बदली जाल्ली आसा. मागीर गार्बेजीची फायलू जी आसा ती इन प्रोसेस आसा. दुसरी म्हणजे पंचायत घर आसा म्हणजे बांदपाचें आमकां कमतरता आसा. आयज जे आमी जी ग्रामसभा घेता जे पंचायत फंक्शनींग करता एक हॉल आसा. पंचायत जे आमकां घर नासल्या कारणान आमी हांगा फंक्शनींग करता. थोड्योश्यो खुबश्यो गोश्टी आमकां हांगा कमतरता जाता. ते रॉकेट टू मेंटेन करचे खातीर थोडे आमकां इनकम सोर्स मेळटलो आसलो हॉलाचेर दिवं, तो आमकां मेळना. हो इश्यू आसात. त्याच्या बरोबर थोडीशी जी गोष्टी आसा जी पंचायत म्हटल्या बरोबर आमी एक लिमिटेड हितून आमी काम करता. लोकांचे एक्सपेक्टेशन खुबशे आसा, पूण थोडे कितें आसा आतां थोड्यो गोष्टी MLAन तितलो प्रतिसाद दिवपाक जाय. बाकीचे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट लागता आमी तेंचे कडेन सातत्यान आमचे सगळे वॉर्ड मेंबर आपली रेजोल्युशनां घेवन ते काम वाटेक हे काम करपाक लागून स्टार्ट केल्लें आसा. इन प्रोसेस सगळें आसा, इन प्रिंसिपल आसा. आमकां थोडे डिपार्टमेंटा कडल्यान आमकां थोड्योश्यो सहकारी जायो. उदकाच्या बद्दल गांव वाडत आसा. गांवांत आमकां बाबा 80% FAR हांगा चडांत चड बिल्डिंगे पॉप्युलेशन वाडत गेल्लें आसा. आमकां बेग म्हणून हेणी सुद्दां जागोय दिल्लो आसा टाकी बांदचे खातीर, तो इन प्रोसेस आसा. बाकीचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, वॉटर डिपार्टमेंट हेंचे आमी सदांच तेंच्या डिपार्टमेंटान जें वचून तेंचे कडेन सहकार्य आमकां मेळटा. तेंचे कडेन एक फोन सुद्दां केला ते अटेंड करता. पूण ज्या प्रमाणे CMान सांगलेलें सगळे कडेन उदकाचो हो शॉर्टेज आसाच. आमी तेजेरूय चालू आसा आमचें म्हणून. आतां रोड्स गेल्या फावटी जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान टोटल रोड जे खणून घातलेले आसा हे आख्खे गोंय आमच्या खोर्लेच्या गांवांतल्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा. आनी थोडे रोड जे आसा वालवाड्या जुळापेन वयता तो हो कितले वर्साच्यान आमचो प्रपोजल आसा. केणी कॉलनीतले आसा, बाकीचे जुळापे म्हणजे एंटायर खोर्ले रोडाचे मेंटेनन्स आमकां जाय. गार्बेज आमी सांगले की ट्रॅव्हलर जे भायल्यान कुमार मार्सांच्यान हाडून लोक आपलो कचरो उडयता इंटरनल रोडाचेर, ते CCTV कॅमेराज इन्स्टॉल करता. आमी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा CCTV कॅमेरा आमकां रेजो करपाक लागून. आमी तेज्याक पयलीं पळयता करून आमकां CSRच्या अंडर कोणी मेळटा जाल्यार, कारण तो खर्च बी खूब आसा. आमी डेव्हलपमेंट करचे पळय तोवूय एक भाग टू कंट्रोल. आमी ते गार्बेजीचेर कंट्रोल करून सोदचे खातीर आमकां एक हितून गणेश इस्पातान आमकां पायपां दिल्ली आसा. आनी आमी आनीक कोण तरी आमकां हें सोदता की डोनर सुद्दां कितें आमकां सहकार्य करचें म्हणजे गोश्टीचेर. सर आनी एक दुसरो विशय तुमच्या ग्रामसभान जाल्लो तो बॉडी डिस्पोजा खातीर कितें प्रकरण म्हणून ते आमी रेजोल्युशन आमी जुळापेचे लोक गेले 100 वर्सां पयलीं म्हणजे आमचे पुर्वज सुद्दां आमचे ते सर्वे नंबर 33/1 थंय सगळ्यांची बॉडी हें करताली. तेज्या बरोबर थंय क्रिमिटोरियम बांदची म्हणून आमी मिनिस्ट्री कडल्यान सुद्दां नोट घेवन सुद्दां इन प्रोसेस चालू आसा. पूण फाटल्याच आमकां काही फाटींच आमकां गेल्या 18 मेच्या 18 तारखेर आमकां कळोन चुकलें की ती एक जागी टेंडन्सीन एक मत्तून धुळापर एक फॅमिलीन घेतलेली आसा. ऑक्युपंट कॉलमान तेजें नांव आसा. ते आपले मालकी हक्क लागता. मालकी हक्क लागला पूण तेजो प्रोफायल जो आसा, तो स्टेटस जो आसा त्या जाग्याचो एक क्रिमिटोरियम आसा. आमचे कितलेशे पुर्वजांक थंय थोड्यांक ते पुरला. थोडे क्रिमिटोरियमचो हें आसा. आनी आमचें म्हणणें आसा की ती धुळापी मानगादो खोर्लेच्या लोकांक थंयच करताले. आतां एक जी क्रिमिटोरियम जाल्ली आसा आमी बांदला. जे सेटलर जे गोंयांत म्हणजे आतां येवन जे खोर्लेन कोण आतां रावंक लागला तांकां खुबसो त्रास जातालो. तांकां बॉडी घेवन सांतिचेर वयचें पडटालें, करमळे वयचें पडटालें, लोकांक रिक्वेस्ट करचें पडटालें, खूब त्रास जातालो. म्हणून आमी RDAन ती केला. RDAन अजून पर्यंत आमकां हँड ओवर करूंक ना. पूण जे धुळापेर आनी खोर्लेचे लोक आसा तेंची अजून पर्यंत जे पुर्वजांची ती हें आसा ती 33/1 खोर्ले आसा. आमी ताका ऑब्जेक्शनूय फायल केल्लें आसा गांवच्या लोकांनी बी. आनी दुसरें रेजोल्युशन आसा की आमकां ती जागा एक्वायर करून दिवची म्हणून. कित्याक खुबसो गार्बेजीक आमकां जागो जायो, कॅटल फिल्डाक आमकां जागो जायो. फाल्यां जे स्ट्रीट डॉग्स आसा तेंच्या खातीर आमचे आमी ऑलमोस्ट एक 10,000 जागो आमकां दिवचो म्हणून सरकारा कडेन आमी कलेक्टरान अजून परत फायल केल्ली.
सर्वे नंबर 33/1 तुमकां सांगल्या प्रमाणे खोल्ली ही आमचे दुळापी मानगाजे गांवच्या लोकांची पारंपारीक आणि ही पूर्वजांनी केल्ली मसण क्रिमिटोरियम जे थंय थोड्या लोकांचे पयलीं प्रेग्नंट बायलो कोण भुरग्यांक सुद्दां थोड्यांक कुल्ला सुद्दां आनी जो विशय जो आयज जो चल्ला क्रिमिटोरियमाचेर जे 18 मेक जो इशू जालो एक दुळापेरी बायल शोभावती पुरसो गांवकर एक बायलेचें निधन जालें त्या बरोबर पारंपारीक जी आमची जी मसण आसा सर्वे नंबर 33/1 खोल्ली ही थंयच आमी हे करताले पूण भिकू दुळापकर विनायक दुळापकर आनी तेंचे बाकी फॅमिली मेंबरान ते अक्षरशः बॉडीक ते अपोज केली आनी ते बॉडीची अशी विटंबना केली की ती ह्युमन रायट्साच्या हितून खरें आमकां कलंक लावपाचें हेची जाली तेन्ना असो मॅच जाले तो थंय स्टॅम्पेड हितून म्हणजे चेंगरामेरी लोकांक थोडे मारले गेले तेंच्यांनी प्री प्लॅन करून दाणे कोणे डेडली वेपन यूज करून थोड्यांक सुरयो तोपल्यो थोड्यांचेर फातर मारले तेन्ना एक सरपंचान आनी हांव वॉर्ड मेंबर तेच्या बरोबर आमचो दुसरो वॉर्ड मेंबर काशीनाथ गांवकर बी आसलो पंचायतीचो सेक्रेटरी आसलो ओल्ड गोवा पुलीस PI सतीश पडवळकरूय आसलो हे मध्यस्थिती करून शेवटी दोगांच्या भितर एक आर्ग्युमेंट करून सुद्दां कंट्रोवर्सी सुरू जाली तेन्ना तरी आसतना तेंच्यांचो जागो आमकां दिना तेन्ना आमची एक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आमी लोकांक ते कन्वीन केले आनी ते सायडीन एक ओपन स्पेस आसली थंय ते बायलेची आमी अंतीम संस्कार थंयच केलो तेन्ना हे फुडें अशें जावचें न्हू आनी ह्युमॅनिटी ग्राउंडाचेर ह्युमन रायट्साचे हेजेर प्रत्येकाची इच्छा आसता हे अशें फुडें जावचें न्हू कारण कोणाचें मरप हे गांवांत अनसर्टन आसता परत हो इशू जावचो न्हू म्हणून आमी सरकारा कडेन एक प्रपोजल दिला की जागो जी क्रिमिटोरियमाचो तो स्टेटस तसोच दवरचो प्रोफायल तसोच उरचो आनी ती जागा आमकां परत दिवची आमी जवळ जवळ 10,000 स्क्वेअर मिटर मागला की खुबशे विविध एका कामाक लागून वापरपा खातीर सगळं शकल्यान ट्रेडिशन बीन घातलं आपल्या थ्रू की स्ट्रे डॉग्साक लागून शेल्टर बीन ती पहिली पासून आमकां आसा की जी कॅटल हें आसा सुद्दां पाळून करचें म्हणून आसा आमचे कडेन एप्लिकेशन तेच्या बरोबर रिलीजन इन प्रोसेस बाकीचे जे कब्रस्तानाचो इशू हो आसा आमी मागता की सरकारान आमकां जागो दिवच्यो आनी सगळ्यांची एक ह्युमन रायट्साच्या हितून सगळ्यांचे निड्स आमी ते म्हणजे फुलफील करपाचें आमी हें करता कन्सल्ट MLA कडेन हो प्रपोजल घालूंक ना तुमी रिगार्डींग डेव्हलपमेंट ऑफ खोर्ले आमी तांकां रेजोल्युशन दिता ताका धाडटा तिचो कव्हरिंग नोटी बी हें करता सहकार्य करता कित्याक थोडीशी यंत्रणा बी खूब स्लो आसा MLA स्लो आहा अशें म्हणटा तुमी ना MLA स्लो MLA बी फॉरवर्ड करता बाकीच्या गोष्टींनी बी थोडीशी तेंची बी सहकार्य जाय पडटा आतां खुबश्यो गोष्टी हांगा डायरेक्ट जेचे कॉमेंट्स ना जाल्यार खुबशे बरें थँक्यू